मुख्यमंत्र्याचो आज स्टेटमेंट रवींद्र भवनान पळोवन बरें दिसलें. देड वर्सांचे पयलींची केस, ऑलमोस्ट म्हळ्यार जुलय 2023तले केसीचेर आज आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री, जो होम मिनिस्टर आहा, तो आतां उठला आनी तो मनीस जो लोकांक तोपी घालून लोकांक फटोवन जो धांवला, ताका आपूण हाडटलोच म्हणटा, तें पळोवन खूब बरें दिसलें. पूण हें करपा खातीर हांवें मिनिमम 25दां ताका फोन केल्लो आहा. 25दां ताजे म्हऱ्यान हांव गेल्लो आहा. ताजे ओएसडी जो तुषार वेर्णेकर म्हणून आहा, ताजे म्हऱ्यान गेल्लो आहा. ताणें आमकां थोडो आदार केलो, पूण करतना तांणी चूक केली. जी रेड कॉर्नर नोटिसाक डायरेक्ट एप्लाय केलें, ते पयले ब्लू कॉर्नराक करचें पडटा. हें चुकलें म्हणून आज गोवा पुलिसेन कांयच हाजेर व्हडलें करपाक फुडें पावूंक ना. पूण मुंबय पुलिसेन हाजेर स्टेप्स घेतले. स्टेप्स घेतले आनी जे पयशे ताणें इन्वेस्ट केल्ले, ते पयशे रिकवर केले आनी ताजे खातीर जंय पयशे प्रोसिड्स ऑफ क्रायम म्हणून जे इन्वेस्ट केल्ले, ते पयशे मुंबय रिकवर जाले. हें गोंयच्या पुलिसेन करूंक पावूंक ना. हें देड वर्स जालें तांणी करूंक ना आनी आतां तो सडनली उठला आनी ते सडनली उठला म्हणून, better late than never. I am not criticizing him. On the contrary, I am welcoming him. हें करचें. ओगीच सांगपा खातीर मात उलोवन वचूं नाका. ताजेर दाखय की तुज्यान हाडूंक जाता म्हणून, तुजें चलता म्हणून वयर आनी भायल्यान वचून सोदून तांकां हाड. पूण एक लोकां खातीर हांव क्लॅरिफाय करूंक सोदतां. म्हजे जे मित्र आहा, तांची जे नांवां घेवन तो म्हाका डिफेम करूंक सोदता, एक म्हणल्यार इशू डायवर्ट करूंक सोदता. आज इशू मेन कितें आहा? कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हण तो मेन इशू आहा. तो डायवर्ट करून हाजेर हाडटा तो. तें डायवर्ट करपाक ट्राय करूं नाका आनी म्हाका डिफेम करूंक ट्राय करूं नाका. ते मनशाक हांव डिसओन करना, ते म्हजे फ्रेंडूच. पूण तांचे कंपनीच्या अकाउंटान जे पयशे ताजे आयले मायरनाचे, ते पयशे तांणी मुंबय कोर्टान डेपॉझीट केले आनी मुंबय कोर्टान ताका सर्टिफिकेट दिलें की there is nothing left to recover, hence their account that was frozen is defreezed म्हणून. हें कर म्हणसर तूं खंय न्हिदिल्लो? तूं कितें करतालो? आनी आतां जेन्ना तुजेर बॉल आयला, जेन्ना ही मॅडम म्हणटा ताका सोदपाक सगळे गोंयची जनता उत्सूक आहा, तेन्ना तूं आतां ह्यो खबऱ्यो काणयो सांगपाक आमकां आयला, पिशें करपाक. सो तूं एक भशेन डायवर्जन करता, दुसरे भशेन म्हाका डिफेम करूंक सोदता. गोंयची जनता पिशी न्ही. गोंयचे जनतेन एक संकल्प केला की कितेंय जावं, मॅडमीक धरले शिवाय सोडचें ना म्हणून. आनी आमचोय रिजॉल्व तितलोच आहा. आमी हे मॅडमीक धरले शिवाय सोडचे ना. पूण ही मॅडम कोण ती पयलीं आमच्या हातान येवन दी पेपर. ते म्हणसर हांव उलयना. सरकाराक सांगूंक सोदता, मिडियाक सांगूंक सोदता की जें कितें प्रोसिडींग जाल्या, ते एंटिसिपेटरी बेल कितल्या खातीर केल्या? कित्याक पुलीस म्हणटा ते केज्ड पॅरट जाल्ले आहा. हे जे कितें सांगतात रस्ताद लोक, जे आमकां तकली दितात, ताजे वयल्यान पुलीस सांगता आनी पुलीस ते भशेन एक्ट करता. म्हणून पुलीस तांच्या हाजेर ते एंटिसिपेटरी बेल घेतली. धपक्याक तांकां मेळ्ळी. कित्याक मेळ्ळी? कित्याक तांचे कांयच लिपोवपाचें ना. तांणी फातोडेकारांचे पयशे खावंक ना. आमी पयशे खावपाक आमकां वळखना. आमी तिनदां निवडून आयले हांगा, तिनूयदां बीजेपीक उडयले आमी. आमी पयशे लोकां कडच्यान खायना. कितें आसा जाल्यार आमी पयशे मोडटात. आमकां तूं डिफेम करून तूं वयर सरनाका. तुवें कितले पयशे खाल्या, कोणा कडच्यान खाल्या, ते सगळे अकाउंट येवपाचे आहा. थोडे दीस राव. सांगता करता, करून दाखय. चॅलेंज म्हणजे आहा, सरकार मुख्यमंत्र्यान सांगचें की हांवें हो इश्यू ताजे कडेन रेज केल्ला म्हणून. चॅलेंज ताणें सांगचें की हांवें असेंब्लीन रेज केल्ला म्हणून. ताजे ओएसडीन सांगचें की हांव ताजे कडेन फॉलोअप करनाशिल्लो म्हणून सांगचें. जें कितें फॉलोअप आमी करता आमच्या लोकां खातीर, म्हज्या मित्रांक तोपी पडिल्ली आहा थंय. तूं आतां उलटें म्हजेर घालूंक सोदता आनी आमच्या लोकांक डिफेम करूंक सोदता. कोणाक पिशें करपाक आयला? गोंयची जनता ती सुसंस्कृत जनता ती. आनी फातोर्डेची जनता चड सुसंस्कृत. म्हणून आमच्या असल्या लोकांक इंडिपेंडंट निवडून दिल्यात. आनी तेन्ना आनी आतां सदांच आमी तांचे बरोबर रावल्या, ते आमचे बरोबर रावल्या. दामबाब आमचे बरोबर रावला. आनी ताजे खातीर हांव एक सांगूंक सोदतां, लोकांक फटोवं नाका. करून दाखय. हाड ते चोराक, दी लोकांचे पयशे पडते, पूण हो इश्यू डायवर्ट करूं नाका. कॅश फॉर जॉब स्कॅमान जो कोण इन्वॉल्ड आहा, ती खंयची मॅडम, मॅडम, मॅडम म्हणून सगळे लोक म्हणटा, त्या मॅडमीक धरले शिवाय सोडू नाका. ते दाखय तुका हो रिजॉल्व आहा म्हणून. काय गोंयचे पुलीस ते इश्यू विसरले? ते करूं नाका. ही कॅटा करूंक घेवं नाका.